अरे कितें जालां सीएम तुमकां ते मेळपाक येयले मागीर मेळनासतना गेले पेडणेचो आमदार ताका घेवन आयिल्लो हांवें सांगलें पेडणेकार टॅक्सीकार जितके आहा पळय न्हू तितके जाण वयर येवचे कारण हो इशू आसलो हो पेडण्या मोपा रिलेटेड टॅक्सींचो ऑल गोवा टॅक्सीच्या विशयाचेर सगळ्या आमदारांच्या बरोबर डिस्कशन सुरू आहा असेंब्ली जे दिसा सोंपली तेन्ना सगळ्या आमदारां वांगडा एकदां डिस्कशन केलें एग्रिगेटराचेर येवपाक ते सगळे जाण रेडी जाल्ले आनी तेज्याच प्रमाणे आमदारांनी सांगलें एक दोनदा मिटींग करुया आनी सगळे टॅक्सीकारांचे इशू सगळे निभोवया तांकां जितके जितके प्रॉब्लेम्स आसा तितके सगळे इशू निभोवपा खातीर त्या खातीर आयचो इशू फक्त पेडणेकार टॅक्सीकारांक भितर आपयल्ले हांवें आमदारूच आसलो तेंचो आतां ते जर तांकां पेडणेकारांकूच टॅक्सीकारांच्या विशयाचेर वेगवेगळे कोण बेश्टेच लिडर येतले हांवें बदल जशें सांगलां जांकां राजकारण करपाचें टॅक्सीकारांचें पडलेलें ना तांकां फक्त राजकारण करपाचें पोळी भाजपाची कशी पळय न्ही रे म्हणजे जेन्ना उजो पेटलो काय आपली पोळी भाजपाची तितूंतले थोडे ते राजकारणी आसा ओके ते म्हाका फरक पडोंक ना तेंचो ते आजुनूय सांगता पेडणेकार टॅक्सीकारां वांगडा बरोबर आयज सुद्दां हांव परत बसून मिटींग करता आनी तेंच्यो सगळ्यो मागण्यो हांव मान्य करता अरे सांगपाचें तितकें सांगलें हांवें चला देव बरें करूं. मातशी वाट